now own a plot near Mopar Airport. Price starting at just 10,000 rupees per square meter. Hurry, limited plots available. Investigation is failed. जाल्या आमचो लोक जो आसा गांव भाव आसा आमचे तेंच्या कडल्यान डिसिजन घेतले आमी आनी फुडलो आमचो प्रोसेस कितें आसता तो आमी मांडटले आमी करतले कितें करतले आमकां लागपाना मागीर तें आमी कित्याक जर कायदो तेंकां लागना जाल्यार आमकां सामान्य लोकांक कायदो कित्याक वरां जाली आमचे हांगा खुबशे भुरगे दिवाडकार आनी आमचे सगळे बाकीचे दिवाडचे भावा भयणी आमच्यो हांगा येयल्ले आसा. काल तुमी पळयल्ले की आमचे असंख्य दिवाडकार भाव भयणां हांगा येयलीं. कित्या खातीर येयल्लीं आसा? कालूय येयलीं. काल जवळ जवळ 3-4 वरां हांगा आसलीं सगळीं जाणां. एकूच उद्देश आसलो की आमच्या दिवाडची जी दाप्यत्य म्हणजे जी एक शांत स्वभावाची जी दोग जाणां जाका एक्सिडेंट करून मारलीं तेंकां न्याय मेळपाक काल आमी येयल्लीं. आनी काल खुबश्यो गोश्टी आमी पुलीस ऑफिसर हांचे कडेन डिस्कशन केल्लें की आमची मागणी कितें आसा ती. कारण जनरली आज एक लोकांच्या मदीं एक भावना जाल्ली आसा की सामान्य मनशान तर हें कृत्य केल्लें जाल्यार ताका रात्यान खंय तरी घरा कडल्यान उखलून हाडून भितर उडयतले आसलें. हें जनरली एक जनभावना आसा. पूण खंय तरी पयशाकारान ही गोश्ट केल्या नंतर ताका वेगळो न्याय म्हूण हें अशें जावपाक जायना. कारण ज्या गाडयेन एक फॅमिली काबार केली ज्या गाडयेन एक 3 जाणांचो मृत्यू घेतलो त्या मनशाक जो कोण गाडी चलयता तेजें प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हूण आमची मागणी आसली. आनी आमची मागणी तेच्याच बरोबर अशी आसली की सगळ्यांनी एक खंय तरी सगळ्यांच्या मदीं एक संशय आसलो की ती गाडी बायल मनीस चलयता असो संशय आसलो. पूण तिचेंय खंय तरी इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. कारण खंयच्याय वाठारांत जर आमी पळयता की कायदो म्हणटा कितें की एक्सिडेंट जाल्या नंतर कसलोय एक्सिडेंट जावं तो सामान्य एक्सिडेंट सुद्दां जाल्या नंतर त्या गाडयेच्या ओनराक इन्वेस्टिगेशनाक पुलिसान हाडची गरज आसता. हे जनरल एक खंय तरी हो कायदो आसा. पूण हो येदो मोठो एक्सिडेंट जालो 3 जाणांचो जीव गेलो कितकीशीच जाणां तांचेर आतां उपचार चालू आसा इंजर्ड जाली आनी येदे मोठे ही मोठी येदी मोठी गोश्ट जाल्या नंतर आज 3 दीस जाल्या त्या गाडयेच्या ओनराक हांगा हाडूंक सुद्दां ना. आनी काल आमकां आश्वासन दिल्लें की आज 12 पयलीं तिका हांगा हाडटली म्हणून. पूण तें आश्वासन तेंच्यांनी पाळूना. आज ज्या वेळार आमी PI कडेन उलयलें त्या वेळार PI आमकां सांगलें की ती घरा कडेन ना म्हणून. पूण खंय तरी तुमचें एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हें पुलिसांक जर जाय न्हू पुलीस खंयच्यानूय मनशाक उठून हाडूं शकता. कारण पुलिसाची ती तशी तांचे कडेन तशी शक्ती आसता आनी तेंच्यांनी अशे खुबशे केसी पळयल्ले आसता. तेंकां तर जाय ते खंयच्यानूय मनशाक उखून हाडूं शकता. पूण खंय तरी हांगा भेदभाव आमकां दिसता. एक बारीक मनशाक एक कायदो आनी एक श्रीमंत मनशाक एक वेगळो कायदो एक खंय तरी म्हाका दिसता हें एक उदाहरण दिवपाक जाय आसलें पुलिसांनी की कायदो हो सगळ्यांक सर्व समान. एक एक्चुली एक संदी येयल्ली. कारण की ज्या वेळार येदो मोठो एक्सिडेंट जालो तातूंत खंय तरी पुलिसांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना खंय तरी एक कायदो हो सगळो समान एक हो संदेश वयतलो आसलो. पूण आज ते आमकां पळोवंक मेळना. अतिशय दुख्ख जाता. आमचे खास करून खुबशे हांगा भुरगे सकाळीं जवळ जवळ 11-11:30 सुमार पावले आनी आमी PI वाट पळयताले. कारण तेजे कडल्यान अपडेट हो आमकां म्हत्वाचो आसलो आनी जो अपडेट मेळ्ळा हो तुमच्या समोर दवरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. पूण सांगपाक सोदता की आमी उगी रावचे ना. आमी जे फुडलो जो प्रोसिजर आसा तो जो फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन आसा ते आमचे सगळे दिवाडकार भाव म्हणा जी थरयतली तांच्या बरोबर आमी खंबीरपणे उबे रावतले. आतां PI ज्या वेळार आमी विचारलें की तिका कित्याक हाडूना. सिंपल, इट इज अ पार्ट ऑफ